जाण मेळून आमच्या हॉनरेबल गव्हर्नर सराक मेळिल्ले आसा. आमची कर्टसी विजीट आसलेली. त्याच बरोबर आमच्या वांगडा आमचे अथर्व पेडणेकर हू इज कल्चरल एंड स्पोर्ट्स ते हँडल करता. तशेंच आमचो मकरंद भंडारी ग्रुप रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ गोवा बिजनस स्कूल. आनी आमची ही आयज सरां वांगडा कर्टसी विजीट आशिल्ली. ह्या विजिटा बरोबर आमी आमचो जो इलेक्टेड पॅनल आसा आमी युनायटेड युनिवर्सिटीच्या अंडर हे इलेक्शन कंटेस्ट केल्लेले आनी आमी आयज कर्टसी विजिटा खातीर हांगा येयल्लेले आसले. सो ह्या विजिटा बरोबर खुबशे इश्यूज आसा पळय किंवा खुबशे जे भुरग्यांचे दुखणे आसा ते आमी आयज सरा मुखार मांडला. भितुरलो मेजर एक दुखणें म्हणजे की युनिवर्सिटीन आमचो विजन आसा की एक स्टुडंट लेड प्लेसमेंट सेल येवपाची गरज आसा. हेजो हेतू कितें की आयज एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो खंय ना खंय अप टू दी मार्क ना. भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट जाय, जॉब जाय, सो ते कशें कितें करूं शकता हेजो प्रपोजल आमी सरा मुखार मांडला. सेकेंड गजाल आहा ती ट्रान्सपोर्ट. युनिवर्सिटीन काणकोण ते पेडण्या पर्यंत भुरगे येता. थोडे भुरगे येता पळय ते सकाळी 3-4 बसी चेंज करून येता. थोडे येता पळय ते सामके सकाळी फुडें येताना किंवा वयताना बसी पॅक आसता, फूल आसता. थोड्या भुरग्यांक प्रायवेट ज्यो बसी आसात पळय ते घेयना हाफ तिकेटी खातीर. सो हो इश्यू आमी थंयसर मांडलेलो आसा. थर्ड आसा पळय तो कॅम्पसान वायफाय म्हणजे एक बेजीक नेसेसिटी कशी भुरग्यां खातीर आनी तीच आयज भुरग्यांक अप टू दी मार्क मेळना. सो आयज आमकां दिसता की वायफाय जेका आमी पयशे पे करता पळय तेजी फॅसिलिटी आमकां मेळपाक जाय. फक्त वायफाय कशें मेळटा आमकां लॅपटॉपाक यूज करूंक मेळटा रजिस्टर करून, फोनाक आमकां यूज करूंक मेळना. सो भुरग्यांक खुबशे डिफिकल्टीज जाता. कितें जाता की असायनमेंट करपाचो आसता, IAS आसता, प्रोजेक्ट आसता आनी हेका वायफाय गरज आसा. ही एक बेजीक नेसेसिटी कशी भुरग्यां खातीर कॉलेजीच्या आनी युनिवर्सिटीच्या. सो तो आमी इश्यू मांडलेलो आसा. त्याच पद्दतीन आयज आमी सांगपाचें म्हटल्यार आमचे रिलेटेड टू कॅन्टीनान हायजीन अप टू दी मार्क ना. सो न्ही आमचे बरे तरेन आयकोन घेतले आनी तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय केलो की आमी VC बरोबर सुद्दां एक उलया आमचे वायस चान्सेलर सरा वांगडा आनी हे जे कितें इश्यूज आसा पळय ते बेगींतल्या बेगीन सॉल्व करपाक तो सांगता की आमी ट्राय करया म्हणून.